देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आयकूंक कान आसा तो आयकूं. आज आमच्या कानांनी आमकां आयकता, पूण अत्मीक कानांनी आमी आयकाचें म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा. आनी ताच्या रक्तान आमकां पवित्र स्थानाक म्हळ्यार सर्गाची दायजी कर्ण आमकां ताणें घेतल्यांत. असलें धैर्य आमकां मेळटा जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र, कित्याक म्हळ्यार पडद्यांतल्यान उतरून वची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताची कूड जावन आसा. वय ताची कूड ताणें आमकां आमचे पसत ताणें वारयल्या मात्र न्ही, ताचें काळीज बेसांग कर्ण त्या कुडी मुखांत्र ती वाट, जिवी वाट, नवी वाट, नवें जिवीत आमकां ताणें दिलां. ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलां. आनी जेजू आपोवन आसा, तुमी दिवो जावन आसात. कळशे पोंदा रावूंक न्ही तुमकां दवरलो दिवो, बगर दिवटणेर दवरता तसलो दिवो तुमी जायचे. कित्याक म्हळ्यार हें केदाळ आमी सत मानता. जेजू क्रिस्त ते आमी भावार्थ दवरता. ह्या प्रधान याजक ते आमी भावार्थ दवरता. ताणें आमकां सोडयलां सासनीक उज्यांतलें, आमकां सर्गीचें दायज दिलां आनी सर्गाच्या राजाक तो सोडून गेला आनी बापाच्या उजव्या कुशीक बसला. आम्हा सर्वांकी ताणें बाचावी दिल्या आमच्या आत्म्यांत, आनी परत तो येता आनी आमकां आपूण व्हरता ताच्या दायजांत शाश्वत रितीन रावूंक आनी तवळ पर्यंत आमी पवित्र जिणी जिवंक आसा. आमची साल आमी सारकी करूंक आसा ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमी साल सारकी करतना तो उजवाड, जेजूचो उजवाड, तो शुभ वार्तेचो उजवाड आमचे भितर तो येता आनी आमी दिवे जाता. कित्याक जेजू जावन आसा उजवाड, खरो उजवाड आमचे भितर येता आसतना आमी उजवाड जाता. आनी आमी कळशे पोंदा रावूंक न्ही वा भियान रावूंक न्ही, बगर धैर्यान आमकां संवसारान परजळीत करूंक देवान दवरलां. तर आमी दिवटणेर परजळीत जायचे जाल्यार पयलें शुभ वार्ता आयकाचें. शुभ वार्ता कोणा विशांतली? जेजू क्रिस्ता विशांतली. तर जेजू क्रिस्ता विशांतली म्हणटा आसतना, जेजू क्रिस्ता विशांतली म्हणटा आमच्या ह्या संवसाराच्या ह्या एका राटावळींनी बुडिल्ली न्ही शुभ वार्ता, आमच्या कुडीच्या संबंदीत न्ही, बगर आमच्या आत्म्याची संबंदीत ती शुभ वार्ता जावन आसा. आत्मो केदाळा मरण पावलो, आत्मो खंयसर वसाजे आशिल्लो, आमी खंय यमकोंडाक वसाजे आशिल्ले, पूण जेजू क्रिस्त यमकोंडांतय वचून आम्हा सर्वांकी राखलें मात्र न्ही, तें सस्नीक जिवीत ताणें आमकां उक्तें करून दिलें. ताच्या नितीवनपणा वरवीं आमी नितीवन जाल्या. आमच्या खंयच्याय कामा वरवीं न्ही, बगर आमच्या करण्या वरवीं न्ही, बगर देवान ताचें नितीवनपण आमकां जोडून दिलें. आनी हें आमकां समजतना आमकां नवो जीव आमचे भितर येता आनी नवें जिवीत आमकां उजवाडाचें जाता. आनी तो म्हणटा, ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान देवी तुका मापोवन दिता. आज आमचें जिवीत ताकाच दिल्यार खंडीत ताचें सगळें सर्गीचें दायज आमचें जाता. ही कूड ताचें मंदीर ताणें विकतें घेतलां ताच्या रक्तान. केदाळ आमी संपूर्ण रितीन ताका दिता. ताचें सर्गीचें तें समाधान जावं पुरो शांती हर एक आमची जाता. तो मोग आमकां अनुभव करूंक जाता. ज्या मापान हांव दितां म्हजें काळीज, तितल्या मापान संतोश भरीत म्हाका रावूंक जाता. आमेन.